सगळी उभी राहूया. सुरुवातीक गायन करूया 828 सर्वेस्पराच्या माना. Sorvesporaच्या माना नवे गीत रोचून गाया. आमचे खातीर चोरया ताणे करून दाखोयल्या. सोर्वेस्पोराच्या माना संतोषान हे गीत गायता. सोर्वेस्पोराच्या माना संतोषान हे गीत गायता. मोगाच्या भयणीनो, सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो युकार. आयज विशय जावन आसा मारये भशेन बरी खबर परगट्टा तेन्ना जेजूचे कुशालकायेचे आमी गोवाय. अशें आसतना आयज मांडावळ करूंक आसात सेकेंड आरबाले आनी पांचशे पाठ. ह्या वाड्यांनी रावतल्या सगल्या घोराब्यांचेर, काजारी जोड्यांचेर, तरणाट्यांचेर, भुरग्यांचेर भरपूर सायबीण मांयचो आशिर्वाद आनी जायती देणी तांकां फावो जावं म्हण खतखत्यान ह्या मिसांत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, देवाची शुभ खबर बोडव्या वरवीं मारयेक मेळ्ळी. मारये वरवीं देवाचो शुभ संदेश आमकां फावो जालो. आमचे वरवीं होच शुभ संदेश, बरी खबर सगळ्या संवसाराक पावूंक जाय. दर एक क्रिस्ती भाव आनी भयण जावन आसात देवाचे बरे खबरेचे परगटणार. आमी जावन आसात देवाचे मिशनार. बरे खबरेचे परगटणार जावंक ह्या मिसांतल्यान आमकां कृपा आनी बळ मागून घेवया. जायते पावटी शुभ खबर न्हय, अशुभ खबर जिवितांतल्यान परगटल्या. जेजू गोवाय आमच्या जिवितांतल्यान जावंक जायते पावटी आमी फाटीं उरल्या. असल्यान हेर चुकीची दूख धरुया, देवा लागीं बोगसोणे मागुया. काळजांत हांव दोतोर थोल्याक बोगसोणे दिवच्याक तुका देवा बापान धाडला. सोम्या काकळूत खोर, सोम्या काकळूत खोर, तूं पातक्याक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकळूत खोर, क्रिस्ता काकळूत खोर. आमचे खातीर विनोदी करच्या, तूं देवा बापाच्या उसव्याक बसलाय. सोम्या काकळूत खोर, सोम्या काकळूत खोर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमकां जाय त्या वेळार मारयेची विणवणेंत देवा लागीं मागुया. काकलूत सारा देवा, आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजीं. देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास कोत्ताना तिचे विणवणेन आमचे असोक्तायेन आमकां बळ दी म्हूण
आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्योन पावलून तिताक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्या सरदाराक आनी सरकारी अधिकाऱ्यांक खालती जावन तांच्या उतराक पाळो दिवंक कसले बऱ्या कामांक कबूल आसूंक, कोणाच्याच वायट उलयना जावं, जोगडी मांडिना जावं, पूण सोमेस मनशाताय माणसुगेची आनी सदा रिती प्रोवेसीची जावं तांचो कायदो म्हूण शिकोय. तर आमी एका वेळार नेणार, आटप नसलेली, वायट चुकलेली, जिन्सवारां वायट, बंधनाची आनी कुशलकायेची गुलामां जालीं, खोटेपणान आनी नाटकायेन भरलेल्या जिविताची. एर आमकां जळटा आनी आमी एरांक जळटा तसलीं मनशां आमी आसल्या. पूण उदेले आमकां भलेपण देवा आमच्या सोडवंडराचे. उदेलो ताजो व्हड मायेमोग मनशांक थाय. आमच्या प्रमाणीक कोण्याक लागून न्हय, बोगोर आपले काकुतीन ताणें आमकां सोडयली. नवो जल्म दितोल्या स्नानांक आमकां धुली आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आमकां नवी केली. आमच्या सोडवंडराक जेजू क्रिस्ता उदेशी ताणें पवित्र आत्मो सुबापणान आमकां दिलो. ताच्या फुक्याच्या देण्यान आनी प्रमाणीक जावचे खातीर आनी आमकां सासणाच्या जिविताची दायची करूंक त्या जिविताचो बोरवासो आमकां आसचे खातीर देवान अशें केलें. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावनी. म्हजो गवळी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. सगलीं म्हणुया, म्हजो गवळी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवळी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोरो मेळटा थंय म्हाका दिता आड पडूंक. शितोल व्हांवत्या उदका उदेशी तो म्हाका वाट दाखयता. म्हजे निर्बोल जिवाक तो नव्यान दिता धीर गोठाय. जाबाब, म्हजो गवळी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीज मार्गार म्हाका चलयता. कालकाय कोणान सांडल्यारूय कसोच हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोंके घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळताय, राखण करून धीर दिताय. जाबाब, म्हजो गवळी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुस्पट्टा, पळयता तोटाक जाता. ताचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडटाय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आंदोंदान दोमदोबी तेल वारयता. कुशलकायेन मुरगोता म्हजो बोलोवन ओत्ता. जाबाब, म्हजो गवळी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकलोत भोलेपणान दर दिसा म्हजेर व्हांवता. उचित गोरान देवाचें म्हजें तिकान सदांकाल. जाबाब, म्हजो गवळी सोर्वेस्पोर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorvesporam soi soi, sorvesporam soi soi, sorvesporam soi soi, sorvesporam soi soi.
Jezu bapace utor tu, Gacciamo gaci coborsa, Jezu caro cantu sguardo, Amca bapaci paukie, Sole sporang soi soi, Sole sporang soi soi, Sole sporang soi soi, Sole sporang soi soi. सुरविस्पोर तुमची सोबी आसूं तुमचे सवे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजू जेरुसल्याक वेता आसतना सामारिया आनी गालिलिया हांचे शिमेवेल्यान वाट चलतालो. एका गांवान भितर सरच्या वेळार कोड फुटलोले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून ताणें म्हळें, जेजू गुरुजी आमची काकळूत कर. ताणें तांकां पळोवन म्हळें, वचात आनी यात्निकांक तुमचें आंग दाखयात. आनी थंय वेता आसतनाच ते नितळ जाले. तातल्या एकल्यान आपूण नितळ जाला म्हूण देखुना फुडें देवाक व्हडल्यान वाकाणीत परतून आयलो आनी जेजूच्या पांयां पडून ताणें ताका आर्गां दिलीं. आनी तो सामारियेकार आसलो. जेजून तांचे कडेन उलोवन अशें म्हळें, 10 जाण नितळ जाले न्हय, तर हेर 9 जाण खंय आसात? ह्या पोरक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय कोत्तलो एकलोय दिश्टी पडना. आनी ताणें ताका म्हळें, उठ आनी वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयचो विशय मारये भाशेन बरी खबर परगटाव तेन्ना जेजूचे कुशालकायेचे आमी गोवाय. 2-3 प्रश्न तुमकां विचारता. पवित्र पुस्तक कितल्या जाणांनी सगळें वाचलां? फूल बायबल? तुमी तुमकां जबाब दियात. जायतीं जाणां आसात पवित्र पुस्तक सगळें फूल वाचून काडलें. 1 पावटी न्हय, 2 पावटी, 3 पावटी हें पवित्र पुस्तक वाचलोलें आसा. थोडीं मनशां आसात वाचतात देवाचें उतर. तांकां शाबासकी. You read about Jesus. जेजू विशीं, देवा विशीं तुमी वाचलां. दुसरो प्रश्न, ज्या जेजू विशीं तुमी वाचलां ताचो अणभव आसा? ज्या जेजू विशीं ह्या पुस्तकान 2-3 पावटी तुमी वाचल्यात ताचो अणभव आसा? थोडीं जाणां आसात पुस्तकांतली, पवित्र पुस्तकांतली खंयची वळ विचार सांगतात बाय हार्ट. तोंडपाट जाणान ती. अमकी वळ अमकी कडेन मेळटा, अमको इन्सिडंट हांगासर मेळटा, थंय मेळटा, दे नो बाय हार्ट. तोंडपाट जालोलो आसा. बरी वस्त, शाबासकी. पूण जे तूं तोंडपाट केलाय तें तोंडपाटूच आसा. जे तुवें बाय हार्ट केलाय तें तुज्या काळजान आसा. पळोवपाची गरज. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आयचो विशय बरे खबरेचे परगटणार जावंक आमकां आपयता. पवित्र पुस्तक हातान घेवन वाचून दुसऱ्यांक शिकोवन दिवंक जाता. सोंपें करूंक जाय, गरजेचें. पूण आज म्हज्या नियाळांत वाचून खबर सांगतात ती न्हय, जिबेन परगटतात ती न्हय,
पूण देवाचें उतर जिवितान जियेतात ताचेर नियाळ जातलो. जिबेन सांगतात तो बरो संदेश न्हय, पूण कोरण्यांनी पवित्र पुस्तक जियेतात, जेजूक जियेतात, जेजूक परगडटात ताचेर धाकटोसो नियाळ करुया. जेजूचे आमी परगटणार जातोले जाल्यार, बरी खबर आमी परगडटले जाल्यार आमचे बरे खबरेन जेजू आसूंक जाय. जेजू भायर बरी खबर ना. हांव बरो सेरमांव सांगीन, पूण तातूंत तर देवाचें उतर ना, तातूंत तर पवित्र सभेची शिकवण ना, जाल्यार म्हजो आवाज फकत वाचटे घांटी भाशेन आवाज जालो, बंद जालो. पूण जें कितें हांव सांगता तातूंत देवाचें उतर आसा, जेजू आसा जाल्यार ताका अर्थ आसा. आमी बरी खबर परगडटले जाल्यार हांवें म्हणलां जेजू आसूंक जाय. जेजू म्हणजे जेजूची दिशा. हांव जें कितें करतां, जे भाशेन हांव वागतां तातूंत जेजूची दिशा आसूंक जाय, विजन ऑफ जिजस आसूंक जाय. हांव जेन्ना म्हणटा तातूंत जेजू आसूंक जाय, शुभ वर्तमानाची तत्वां मूल्यां व्हॅल्यूज बरे खबरेंत आसूंक जाय. हांव जेन्ना म्हणटा बरे खबरेन जेजू आसूंक जाय, पवित्र सभा शिकयता, पवित्र सभेची शिकवण बरे खबरेन आसूंक जाय. तेन्नाच की जे कितें हांव करणी आदारता ती बरी खबर जावंक पावतली. जायते फावटी थोडे म्हणटात हांवें हें केलोलें पूण बरे रिजल्ट मेळोंक ना. कित्याक? ती बरी खबर न्हय. बरी खबर आमी चिंततात ती न्हय, पूण बरी खबर जेजू तावन येता पळय ती, म्हणजे तातूंत जेजू आसूंक जाय. जेजूची दिशा, जेजूची तत्वां मूल्यां आनी पवित्र सभेची शिकवण. तेन्नाच की जी करणी, जे उतर आमी उलयता, जी करणी आमी आदारता ती जातली बरी खबर. थोड्यो वस्तू आमी पळोवया आनी आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करुया. कांय रियलिटीज तुमकां सांगता. काळे आसा ते धवे कोत्तात, फटिंगपणान तुजें बाट मजे करतात, चोराक बागयोत करतात आनी बागयोत मनशाक चोर करतात. तातूंत जेजू आसा? तातूंत जेजूची दिशा आसा? तातूंत क्रिस्ती तत्वां मूल्यां आसात? तातूंत पवित्र सभेची शिकवण आसा? जाल्यार हें कशें जावंक जाता बरी खबर? ही आपोवणें कशें जावंक जाता एक बरी खबर? ती अशुभ जाता. जिवीत नाटक करूंक हांव बळ करतां, जिवीत सांबाळूंक हांव आंग काडटां, पातोक लिपोवंक हांव अपघात दुसऱ्याच्या जिविताचो घेतां, जाल्यार सांग म्हाका, हातूंत खंय आसा जेजू? हातूंत खंय आसा जेजूची दिशा, क्रिस्ती तत्वां मूल्यां? हातूंत खंय आसा पवित्र सभेची शिकवण? ती जायना शुभ खबर, तें जाता अशुभ. दुसऱ्या धर्मांक मान दिवंक बरी वस्त, पूण दुसऱ्या धर्माच्या देवाक मान मागप ही बरी वस्त. करतात, पुजा करतात, आरती म्हणटात, घुमट वाजयतात, कोमो दितात. हातून जेजू खंय आसा? हातून जेजूची दिशा आसा? पवित्र सभेची शिकवण आसा? तत्वां मूल्यां आसात? ती जाता शुभ खबर? ना, ती अशुभ. वावरांत शेणमोळाय, ब्रायब घेवंक तांची बोडाय. समाज सांबाळपी म्हणटात, समाज बश्टायतात. तातूंत खंय आसा जेजू? तातूंत खंय आसात जेजूची दिशा, तत्वां मूल्यां, पवित्र सभेची शिकवण? ती बरी खबर न्हय. विचलोले बरे म्हूण, गोंय सांबाळटले म्हूण,
विस्वास मोडलो, अपघात केलो, पयशांक लागून फुल्ले आनी गेले. तातून आसा जेजूची दिशा, तातून आसा क्रिस्ती तत्व मूल्यां, तातून आसा पवित्र सभेची शिकवण. मोगाच्या भयणी बाबांनो, जिवीत आमचें, वावर आमचो, आपोवणें आमचें, कुटूंब आमचें, भौशीक जिवीत आमचें जेजूक परगट्टलें जावंक जाय. शुभ खबरेचे गोवाय आमच्या जिवितांतल्यान आमी जावंक जाय. कसलोय वावर कर, कसलेंय आपोवणें जिये, आमी जावन आसात मिशनार जेजूचे, मिशनार बरे खबरेचे. पवित्र सभेची शिकवण म्हणटा, जुई पाद्री माद्री पावनान थंयसर आमची क्रिस्ती बाबा भयणां आसात, लौकीक बाबा भयणां आसात. देखून ह्या लौकीक बाबा भयणांनी जुई तीं आसात, जुई तीं वावर कोत्तात, जुई तीं भोंवतात, थंय तांच्यांनी बरे खबरेचे गोवाय जावंक जाय. सगळ्याक घोडे यादनीक पावचो ना, थंय आमी क्रिस्ती बाबा भयणां पावतात आनी क्रिस्ती बाबा भयणां पावतात. देखून तांच्यांनी जुई तीं आसात आनी वावुरतात, थंय जेजूक गोवायकी दिवंक जाय. बरे खबरेचे परगटणार ती जावंक जाय. काणी सांगूंक तुमकां चित्तालो, जाचे वरवीं एक मॉडल आमकां, कोण बरी खबर परगट्टा, कोण बरे खबरेचो नमुनो जालो, चितलें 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 आनी परतून येवन मारयेचेर नदर पडली. तिचे बगर बरे खबरेचो गोवाय जावंक कोणूच पावूंक ना. ती जावन आसा बेस्ट मॉडल आमकां. तिणें बरी खबर आपल्या जिवितांतल्यान परगटली. देखून सायबीर मायची नोवेनां कोत्ता आसतना आयज मारयेचेर नदर घालुया, तिचें जिवीत नियाळुया, आमचें जिवीत पळोवया आनी कशे तरेन आमी गोवाय, बरे खबरेचें गोवाय जावंक जाता हाचेर इल्लोसो नियाळ करुया. मोगाच्या भयणी बाबांनो, लुकाच्या शुभ वर्तमानांत पयल्या विस्वरान 30 आनी 9 वळींत मारयेची खबर मेळटा. पवित्र पुस्तक म्हणटा, मारिया एलिझाबेथीक भेट करूंक गेली. मारयेचे भेटे वरवीं मारिया शुभ खबर, बरी खबर परगट्टा. कशे तरेन? पवित्र पुस्तक म्हणटा, पयलीच वळ, ती दोळवडान धांवून धांवून दोंगरी वाट चलून एलिझाबेथीक गेली. 36 वळीन आमकां मेळटा, बोडव्यान खबर दिलोली तूं देवाच्या पुताची आवय जातली म्हूण. आनी 39 वळ म्हणटा, धांवून धांवून सायबीर माय सेवेक गेली, एलिझाबेथीक भेट करूंक गेली. भेट करूंक वेता, भितर सोदता, नोमान करता आनी तिच्या नोमानान एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बसता, पवित्र पुस्तक म्हणटा. इतलेंच न्हय, तांच्या कुटुंबान कुशालकाय येता. एलिझाबेथीच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली, पवित्र पुस्तक म्हणटा. इतलेंच न्हय, 56 लायन म्हणटा, मारिया 3 म्हयने एलिझाबेथीची रावली, दुसऱ्या उतरांनी सेवा दिली. जांचे थंय जेजू आसा, जेजूची दिशा आसा, जेजूच्या तत्वांनी बोललोली आसात, तांकां आनी सांगूंक नाका. शुभ खबर परगट म्हूण मारयेक पळयात, उठली आनी गेली. आनी तिच्या जिविता वरवीं एलिझाबेथीक तिच्या कुटुंबाक जेजू मेळ्ळो. शुभ खबर मेळ्ळी. तिच्या आसल्यान तांचे कुटुंब पवित्र आत्म्यान भरलें, कुशालकाय तांच्या कुटुंबान भितर सरली. मारयेचे आसणे, मारयेची सेवेची चाल शुभ खबर परगट्टा, बरी खबर परगट्टा. दुसरी वस्त मारयेच्या जिवितांतली, जेजूक देव मंदिरांत ती भेटयता. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत दुसऱ्या विस्वरान 22वे वळींतल्यान आमकां मेळटा. मारिया आनी जुजे जेजूक घेतात आनी देव मंदिरांत वेतात. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा, समर्थी प्रमाणे तांच्यांनी जे यत्न भेटोवंक जाय आसलो ती भेटयतात. मोगाच्या भयणी बाबांनो, मारिया भेटयता जेजूक. एके भाशेन जे कितें समर्थ सांगताली, रिलिजियस कायदे सांगताले, ती मारिया पाळटा. आनी तिसरी वस्त मारयेच्या जिवितान आमी पळयता,
उस्के कोती काडून जेजू सांडलो तेन्ना मारिया जेजूक सोदता, वेता जेजूची सोदीक. पवित्र पुस्तक कांयच सांगना मारियान कितें केलें कांय सांगना, पूण सोदीत वेता. जेजूक सोदल्या उपरांत एकूच प्रश्न करता, पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? आनी सगळे मारिया आपल्या काळजान बाळगिता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, ह्या 3 खुणांचेर आमी नियाळ करुया. इलिझाबेथीक भेट, इलिझाबेथीचो कुटुंब पवित्र आत्म्यान भरलो, खुशालकायेन भरलो. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमी जेन्ना एकामेकाक भेट करता तेन्ना आमच्या जिवितांतल्यान कितें भायर सोदता? आमी जेन्ना एकामेकाक मेळटात कितें जाता भायर पयलें? खबरो. तूं बरें आहा म्हणलें मागीर कॉमेस. कोणाच्यो खबऱ्यो? हेच्यो तेच्यो खबरो करतात. आमचे भेटे वरवीं जेजू मेळटा वो खबरो मेळटात. आमचे भेटे वरवीं एकामेकाक आमी नुस्त्या भाशेन उजरायता. पाप साहेब म्हणटा गॉसिप करप, खबरो करप एक क्रायम, एक खूण करता आमी दुसऱ्या मनशाचो. कित्याक? 2 जाणां तिसऱ्या मनशाक खबरांनी हाडटात आनी ताका जिबेन जिवेशी मारतात, खबरो करून नांव उबयतात. देखून आमचे भेटे वरवीं खबरो जातात, दुसऱ्याचें नांव पेड्यार जाता. आमचे खबरां वरवीं दूख भितर सोदता आमच्या जिवितान आनी दुसऱ्याच्या जिवितान. मारयेचे भेटे वरवीं जेजू मेळ्ळो, बरी खबर परगट जाली. आमचे भेटे वरवीं कितें जाता? वायट जाता. आमचे भेटे वरवीं दुसऱ्याचें नांव सकला पडटा. आमचे भेटे वरवीं जेजू मेळना. आमचे भेटे वरवीं दुसऱ्या उतरांनी शुभ खबर परगट जायना. दुसरी वस्त हांवें तुमकां सांगलोली, मारयेन जेजूक देव मंदिरान भेटयलो आनी शुभ खबर देवाची परगटली. कित्याक? सिमेवान ताका आपल्या हातान घेतलो आनी होच तो बसायलोलो उजवाड आमकां मेळ्ळो म्हूण परगटलें. आमी देव मंदिरान येता तेन्ना आमी खरेंच शुभ खबर परगटता. आमचो टायम पळयात मिसाक येवपाचो. दिसता कितें आयजूच कळना आमकां मीस आहा म्हूण, धांवन आमी येता. बेगी पार्किंग करता आनी धांवता. ऑन टायम ऑर आफ्टर टायम पावनाय आमी मिसाक टायमाचेर. आमची प्लेस पळयात, फाटल्यान जात तितले फाटल्यान बसतात. हांव जायते फावटी पळयता इगोर्जेन तर मीस आसा जाल्यार इगोर्जे भायल्यान, आनी इगोर्जे भायल्यान मीस आसा जाल्यार आनीक भायल्यान आमी पोंदाक झाडां पोंदाक बसतात. तियात्रांक वेता आसतना, मुवीक वेता आसतना हांवें केन्नाच पळोवंक ना कोण लेट येता म्हूण मुवीक. 250 रुपया 500 रुपयाची तिकेट काडलेली आसा. धांवन वचूंक जाय, मुखार बसूंक जाय, आमकां सीट बरी जाय. वेळार पावता आनी सुवात बरी आमकां जाय. पूण जेन्ना आमी देवाक मेळूंक येता सुवात फाटल्यान आनी वेळ फाटल्यान. जेन्ना आमी मंदिरान येता आमी फॅशन शोवाक गेल्या दिसतात. आमचे कॉस्ट्यूम पळयात, रोप पळयात आमचो. खरेंच हांव देवाक मेळूंक आयलां. कोणूय समजिया आमी क्रिस्तांवां न्हेसून वेता आसतना मिसाक कोण तरी आमकां म्हणटलो आगो तूं मिसाक वेताय, आरे तूं मिसाक वेताय वो आनी खंय वेताय. आमचो एटिट्यूड पळोवया. दिसता एक पावटी देवाक आमी फेवर करता म्हूण मिसाक येवन. आमचे डिस्पोजिशन उठली धांवली, थोड्यांच्या दोळ्यांक पळयत जाल्यार कळटात न्हिदेंतली उठोन न्हांवून आयल्यान म्हूण. मोगाच्या भयणी भावांनो, हें पॅन्डमीक जालां, दूख भोगता. पूण हे पॅन्डमिका वरवीं ही वस्त तरी एक म्हाका दिसता बरी जाल्या. वेळ सांबाळून भितर येतात, वेळ सांबाळून बसतात, इल्लो टायम बेगीन येताय. एटलिस्ट एक वस्त तरी बरी जाल्या. वेळार येवप, बरे करून न्हेसून येतात आनी बसतात. भायर बसूंक मेळना, इगोजेन सगल्यांक येवचें पडटा. ही तरी वस्त एक बरी जाल्या. आनी हें आमी मनान धरूंक जाय. आसता हें मनान धरूंक जाय. ही संदी आमकां मुखार येवंक, जेजूक पळोवंक आनी जेजूचो अणभव घेवंक. तिसरी वस्त आमी नियाळ्ळ्या. जेजूक सोदता मारिया.
आनी जेजूक सोदल्या उपरांत जेजू गोवायकी दिता. मोगाच्या भयणी भावांनो, आमी सोदपाची गरज आमच्या भुरग्यांक आमी कशे तरेन सोदता. जायते फावटी भुरगीं म्हणटात, फादर मामी म्हाका बरी करिना, डॅडी म्हाका बरो करिना, वायट उतरांनी पाचारतात, पाड पडलोलो, जल्मूक नासलो जाल्यार बरो जातो आसलो, पिसो तो, पिशें तें, मोरगो तूं. आवय बापूय भुरग्यांक म्हणटात. आवय बापूय कसल्या उतरांनी भुरग्यांक सोदतात. आवय बापूयच न्हय, परतें जालां. भुरगीं तेच भाशेन आवय बापायक लेखतात, आगे मोर गे तूं, कित्याक जीव खाता गे, परतें जाता. आमी एकामेकाक कशे तरेन सोदता आनी आमचे जिबे वरवीं, आमचे सोदणे वरवीं आमी जेजूक गोवायकी दिता. मोगाच्या भयणी भावांनो, बारीकसाणेन आमच्या कर्तुत्वाचेर, आमच्या कोरण्याचेर आमी नियाळ करपाची गरज. म्हजी कोरणी बरे खबरेची गोवायकी दिता गाय. म्हजी वागणूक दुसऱ्यांक बरी खबर दिता गाय. आमी आमच्याच जिविताची चवकशणी करपाची गरज. मोगाच्या भयणी भावांनो, जेजू जावन आसा बरी खबर, आनी जेजू देवाची बरी खबर आमकां परगट्टा. ताचे बरे खबरे वरवीं स्वर्ग आनी संवसार एक जालो. ताचे बरे खबरे वरवीं पातकी जेजूशी धांवून येताले. ताचे बरे खबरे वरवीं पेकवणी मेळ्ळी आनी आयच्या शुभ वर्तमानान कोडकार जेजू सरशी येता, पेकवणी घेता, जेजूक आर्गां दिता, जेजूक दिनवासता. तो जेजू ह्या वेळार हे विधीचेर येतलो. उंड्या आनी सोऱ्याच्या रुपान आमचे आत्मीक खाण आनी पिवण जातलो. ह्या जेजू लागीं मागुया. आयच्या दिसांतावन म्हज्या जिविताची करणी जावनी बरी खबर दितली. आमचे जिवीत नवसरुया, जेजूचे बरे खबरेचे मिशनार जावया. हेंच करूंक आमकां कृपा मागुया. उबी रावया. आमच्या जिवितांतल्यान बरे खबरेक गोवायकी दिवंक देवाच्या आदाराची गरज. ह्या वेळार आमच्यो गरजो देवा मुखार धरुया. आख्खे पवित्र सोबेचे ओत्मीक फुडाऱ्यांनी आपले क्रिस्ती आपोवण्यान आनी दिसा दिसपोटी जिवितान बरी खबर परगटूंक आनी जिवूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. मिसामाच्या गांवांनी जेजूची बरी खबर परगटात तांकां बरी भलायकी आनी कृपा मागतना थंयच्या लोकांनी आपल्या बऱ्या आनी शेगुणी जिविता वरवीं ह्या वावराक अदीक तेंको दिवंक बापा लागीं मागुया. मारये भाशेन आमचे मनांतली चिंतनां, आमचे तोंडांतली उतरां, आमचे हाताच्यो कोन्यो, पांयाची पावलां आनी आमच्या जिवितांतले जेजूची बरी खबर सदांच परगटूंक बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. सुर्गीच्या दयाळ बापा, बरी खबरेचे गोवाय जावंक आमच्या काळजाचो आवडो ह्या मागण्याच्या रुपान तुजे मुखार दवरला. ह्यो गरजो आमकां तुजी खुशी जाल्यार फावो कर म्हूण मागता हांव. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. विठून वेळार गायन करूया C8 बापाक मानना. बापाक मन गुणगुण बायलो,
जेजूची बरी भक्ती ताका नाका बलिदाना जाय पेल्याची दया प्रिती मोगा बापा मानून तुगे मोगान केली ही बेटोनी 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 मोशा बाबा भयणानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नाक्या पयस सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवन देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझे एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुजे कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसा आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पोरांत येवता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बहुमान फावो आसलोली निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव तुका वर्णिताव तुजी किर्ती परगट्टाव आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताची उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Sorgani sosa bolla tuja voivovan Usogi tu ka soy Usogi tu ka soy Sobes por acina vieta to subaki Usogi tu ka soy Usogi tu ka soy बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स
नव्या आनी सासनीक कोराराचें हे रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें मोशा उगडासाक कोरात. बावार्थाचो घोट परगोटुया. Jésus melo, Jésus melo, Jésus ci gonzala, Jésus no viene tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरविस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती तिच्या पती बागीवोन जुजे बागीवोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. मोगाच्या भयणी बाबांनो, बरे खबरेचे गोवाय आमी जे भाशेन आमी आसा, जुंय आमी वेता, जुंय आमी वावर कोत्ता, तुवें जेजूचे आमी शीस जावंक जाय. जेजूची बरी खबर आमच्या जिवितांतल्यान आमी परगट करूंक जाय. हेंच करूंक जेजूनूच शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां मनाचो उजवाड मागून म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सुरविस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां ताची उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काहलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमची काहलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ओ जेजू, जाका आमी अणभवूंक जाय, अणभव घेतल्या उपरांत जिविताची नवसरणी करूंक जाय, तेन्नाच की ताका आमी परगटूंक पावतले.
ह्या जेजूक शेवतात, ताचें जिवीत आमचें जिवीत करतात, ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. गायन करुया D16. आमी पयलो आनी चवथो श्लोक गावया. जेजू म्हज्या किरकोळ मोजोत मुंच्या जाल्या ताची विटू येतली, दोरी तुजे काळीजमो वाळटोले, म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका, दोरी तुजे काळीजमो वाळटोले, म्हाका तसोच सोडून वचूं नाका. तुजो हात लावन एकीच घोटकेन जेजू, कोट फुटलोल्यो कुडी जाल्यो निर्मळ, भक्ताचें कोट म्हाका फुटला सायबा, म्हाका हात लाय निर्मळ करून दवर, भक्ताचें कोट म्हाका फुटला सायबा, म्हाका हात लाय निर्मळ करून दवर. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताची आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोरवोंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लाय. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुज्या सोडयलोल्या भुरग्याचें मोगाचें आनी गोवायेचें जिवीत जावं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सुर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. बरे खबरेचे गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भयणी बरो, आमचे कितें दिनवास सेकंड आरबाले आनी पांचशे पाठ ह्या वळ्यांतल्या भाव भयणांक आयज माडावड केल्ले पासून फाल्यां विशय जावन आसा मारये भाशेन भावार्थाचे आकारणेंत वांटो घेता तेन्ना जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय आनी फाल्यां मांडावड करूंक आसात.
सोत्रांत आनी वळांत ह्या वाड्यांतलीं भाव भयणां. नोमान मारिये Noman, Noman, वाणिये कपुतीचे माये. Noman, Noman, वाणिये कपुतीचे माये. तुझगे आमचे जिवी अमृतानी विश्वास. नोमान नोमान तुका, नोमान नोमान तुका. तुझगे आमचे जिवी अमृतानी विश्वास. नोमान नोमान तुका, नोमान नोमान तुका. लिव्रमेत सायबिणी आमचे पासोत विनोदी को क्रिस्ताचे बसाणे आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया सुर्विस्पोरा देवा भोवभागी भोवताक वार मारिये. आज आमी भोगतीन वर्णिताव जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस ओदीक कुरपेन भोर. तुजो जियेत आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचेता. आमेन. बावडना तुय बावड वाटा, विश्वास ना तुय विश्वास पेटा. शेणे काळीस मोगान सोलटा.